सगळे गोंयभरांत अंधाधुंदीचो कारभार गोंय कशें काबार करपाचो हो जो षडयंत्र आसा ह्या बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत दिसतलो आसा आनी तसोच त्याचो एक भाग म्हणून आमी पळयता जेन्ना आमी 39A प्रोटेस्ट केलो 39Aच्या अंतर्गत जे कितलेशे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदताले ताचो विरोध केलो. रिसंटली तुम्ही पळयला की साके हांगा 39A जो आसा तो स्क्रॅप कर थंयचे जे हे आसा ते स्क्रॅप करपाचे हे मुखेलमंत्र्यान सांगले. आनी आयज आमी कारापूर गांवांत आसा जेन्ना आमकां गांवचे लोक मेळपाक येयले. गांवच्या लोकांनी म्हाका सांगले की असो इश्यू जाल्लो आसा 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन तेचे टाउनशीप प्रोजेक्ट येता जे जमनीचेर आयज दोंगर आसले थंय हॉर्टिकल्चर जागा आसली शेतां आसली ही सगळे परिवर्तन करून ते चेंज करून ते आपणाक जाय तसो अंधाधुंदीचो कारभार हांगा सुरवात केल्ली आसा. आनी तुम्ही पळयलात सद्या कालच्या दिसा जेन्ना गांवचे लोक इन्स्पेक्शनाक लागून गेले तेन्ना थंय बाउन्सर घातले. बाउन्सर घालून गांवच्या लोकांक भायर दवरिल्ले. हांव जेन्ना पळयतालो तेन्ना ही एक इको सेन्सिटिव्ह झोन आसा. खुबसो इको सेन्सिटिव्ह जे जागे आमी खरे म्हटल्यार प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमचे डिपार्टमेंटांनी जी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसूं आमचे टीसीपी डिपार्टमेंट आसूं आमचे पीडब्ल्यूडी आसूं WRD आसूं ही खंयची डिपार्टमेंट आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसूं ह्या डिपार्टमेंटांनी ह्या जमनी ज्यो आसा ह्यो जमनी राखून दवरपाक जाय. ह्यो फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय. पूण आयज अशें जाल्लें आसा की हो जो बीजेपी सरकार आसा हांकां आमच्या जमनीचेर मातूय पडलेलें ना. आयज लोकांक रस्त्यार येवचें पडटा, लोकांक उपोशणाचेर बसचें पडटा, लोकांक प्रोटेस्टाचेर बसचें पडटा. आमी गोंयांत पळयलां की गांवांनी आयज गांव काबार कशें करपाचो हो प्लॅन ह्या बीजेपीन केल्लो आसा. जितून हे लोडाचो हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जाग्याचो प्रोजेक्ट ह्या बीजेपी सरकारान हाडलो. आयज कोणाक फायदो जाता? आयज गांवच्या लोकांक काय फायदो जायना. हांगा प्रोजेक्टाचे प्लॉट्स आसा. हांव पळयतालो रिपोर्ट तितून पळयल्यार 1700 विला प्लॉटेड विलाज आसा. थंय पळयल्यार ऑलमोस्ट 299 फ्लॅट्स आसा. थंय एक 5 स्टार हॉटेल आसा. थंय स्विमींग पूल्स आसा. थंय क्लब्स आसा. थंय तुम्ही पळयल्यार थंय तेंचो स्पेशल म्हटल्यार एक बीच केल्लो आसा आर्टिफिशियल बीच. म्हटल्यार हे आयज खंय पावले आमी एक आमचे सोबीत गोंयांत सगळे हे जे आमी पळयता की सगळे हांगा आसा निसर्गान नटलेलें गोंय आसा. आनी हे निसर्गान नटलेलें गोंय आयज हे भायले लॉबी बिल्डर लॉबी दिल्लीचे लॉबी येवन हे आमकां काबार करपाक उठलेले आसा. कोणाकूच दवरिना. आमी थंय पळयता की लेक जो आसा जो गांवचो थंय लेक आसा त्या लेका सायडीच्यान जी झाडां आसली जे लोकांनी घडयल्ले हांव जेन्ना उलयतालो ते सांगताले म्हाका की काजीची बागायदार आसली काजी थंय कातरून उडयल्ली आसा. आनी हांकां परमिशनां कोण दिता? हो सरकाराचे डिपार्टमेंट दिता. आयज तुम्ही पळयता की सरकाराचे डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसूं ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांकां परमिशन दिता झाडां कट करपाक. आनी हेच कितें करता हो सरकारूच कॅज्यू फेस्ट म्हणून हांगा पणजे करता कंपालार करता. झाडां आमची हांगा गांवांनी कट करता. कारापूर गांवांत कट केली आख्खे गोंयभरांत झाडां कट करता परमिशनां दिता आनी ते सायडीन नाटकां करता कॅज्यू फेस्ट कोट्यांनी पयसो मोडटा. पण गांव राखपाक लागून तुम्ही पयसो मोडपाक रेडी ना. तुम्ही गांव राखपाक लागून हांगा येवपाक रेडी ना. आयज एकूय जो आमदार रुलिंगाचो आसा तेणें हांगा येवपाक जाय आसलें तेंच्यान पळोवपाक जाय आसलें. हांगा देवीचो वर्धापन जालो खंय वर्धापनाच्या निमतान खुबशे आमदार मिनिस्टर मंत्री येवन वयता. पण ह्या हेका कोणूच येवंक ना. कित्याक येवंक ना? आयज हो विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर जाला तो टीसीपी मिनिस्टर हे सायडीच्यान वयता. तेजो हांगा वापय मतदारसंघ हांगाच आसा पर्या मतदारसंघ लागींच आसा. हांगांतल्यान जेन्ना वयता तांकां सारकें दिसता थंय कॅज्यू फेस्टिवल दिव्य राणे करता. हांगा सगळे कॅज्यू काबार गेली. कॅज्यू विकून सोडल्यो. हे दोंगर काबार गेले विकून सोडले. आनी थंय तुम्ही नाचता
व्हडले व्हडले फिल्म स्टारांक हाडटा, व्हडले व्हडले एक्टरांक हाडटा आनी थंय कितें करता, नाचप करता. आयज पैसे कोणाचे, लोकांचे पैसे. एक सायडीन विश्वजीत राणे म्हणटा आमी टीसीबीक इतलो पयसो येता. अरे कसलो पयसो, कोणाक घालता पयशे, नाचपाक घालता पयशे. आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय, हे गांवचे लोक जे भायर सरल्या, हे गांव वाचोवपाक भायर सरल्या, ही भूंय वाचोवपाक भायर सरल्या. हांगा थंय इतले प्रमाणान समज कन्स्ट्रक्शन येयले, उदक मेळपाचें ना. पयलूच आमकां उदकाक सगळ्यांकून चड प्रॉब्लेम आसा. आयज उदकाक लागून झगड्यो जाता. आयज तेजी थंय उदक येता जाल्यार आमकां उदक कित्याक येना, तांकां उदक आसा आमकां कशें उदक ना, असलें जाला. आनी हें कित्याक लागून जाता, कित्याक प्रत्येक कडेन आयज व्हडली मेगा कन्स्ट्रक्शन येत आसा. आनी हेकाच लागून आमी मेगा कन्स्ट्रक्शन नाका म्हणून आमी कायदे घातलेले, आमी लँड प्रोटेक्शन बील घातलेले. ह्या कायद्यांनी आमी क्लियर घातलेले की बाबा हे लँड प्रोटेक्शन कित्याक लागून जाय, कित्याक हे आमचे दोंगर आसा ते दोंगर उरपाक जाय, शेतां आसा ती शेतां उरपाक जाय, आमच्यो न्हंयो आसा त्यो न्हंयो उरपाक जाय. हे सगळे ह्या लँड प्रोटेक्शन बिलान आमी घातलेले आसा. हांगा अशें जाल्लें आसा की आपणाक जाय तशी मनमानी ह्या सरकारान केल्ली आसा. आपणाक जाय तशी डिलरशीप हेंच्यांनी ओपन केल्ले आसा, फ्रँचायजीज ओपन केल्ले आसा. आयज येदो व्हडलो अभिनंदन लोढा म्हणल्यार ज्या गोंयान येदो व्हडले प्रोजेक्ट पयलून आसले, येदो व्हडले केन्नाच येनासले, एक बारीक बारीक कितें येताले आसतले, पण आयज टाउनशीप प्रोजेक्ट 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर ह्या सरकारान हाडलो. गोंयचो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत जी आश्वासनां दिता, तुम्ही पळयला हेच्या पयलीं ताणें खुबशीं आश्वासनां दिली, फक्त फोटींग आश्वासनां जाली. आयज ताका हांगा येवपाक म्हटल्यार बिचोले जी तालुका तो रिप्रेझेंट करता, साके सारको नेबरिंग कॉन्स्टिट्युएन्सी, सारकी सायडीक कॉन्स्टिट्युएन्सी, ताका येवपाक हांगा येवन लोकांचो कितें प्रसंग येयल्लो आसा, लोक कित्याक लागून 13वे दीस आयज हांगा बसले आसा, ते येवपाक जायना. आता नारी शक्तीचे नारे तुम्ही लायता, नारी शक्ती जाय, नारी शक्ती जाय. आयज हांगा फाटल्यान तुम्ही बसल्या पळया, ह्यो नारी शक्ती, ही नारी शक्ती हांगा जमनीर कित्याक बसल्या, हांगा सकयल कित्याक बसत आल्या, हेजो जो आन्सर आसा ह्या मुखेलमंत्र्यान दिवपाक जाय. हो मुखेलमंत्री कित्याक ओगी आसा, दोतोर प्रमोद सावंत हो कित्याक ओगी आसा, जेन्ना हांगा नारी शक्ती बसल्या. आनी नारी शक्ती हेच्या पयलींय तुमकां दाखोवन दिल्ली आसा, जेन्ना जेन्ना नारी उठटा तेन्ना तेन्ना हांकां घरा बसचें पडटा. हे आमी परत सांगता, जेन्ना जेन्ना उठटली नारी तेन्ना तेन्ना हांकां घरा बसचें पडटा. आता तुमकां दिसता आसतलें की लोक ओगी रावतले, लोक ओगी रावपाचे ना. हांगालो स्थानीक आमदार, हो स्थानीक आमदार हरशीं हांगा प्रचाराक खूब भोंवलो, जिल्हा पंचायत झेडपी येयलो, हांगा झेडपी खूब भोंवले. हांगा वयल्यान तुमकां मतांय चड पडली, तुमी मतां निवडूनय येयले, पण निवडून येवन बाबा कितें इश्यू जाल्लो आसा, कितें जाला, कितें ना, हे अंडरस्टँड तरी जावपाचें तुमकां खरें म्हटल्यार प्रयत्न करपाचो आसता, विचारपाचें आसता. सरकारान तुमी आसा, स्थानीक आमदार प्रेमेन शेट सरकारान आसा, पण सरकारान आसून पासून एक तुजो उच्चार येवंक ना, असेंब्ली सेशनान तुजो उच्चार येवंक ना. म्हटल्यार कितें, तुमची बॅगां भरल्या, तुमची पोटां भरल्या. आयज हितून हेच दिसता की तुमची पोटां भरल्या, तुमकां हो अभिनंदन लोढा हो सरकाराक पोसता, अशें जाल्लें आसा. हे जे सरकाराचे हे आसा म्हटल्यार सरकार कसो चलोवपाचो, सरकार कशें हे करपाचें, हे हो अभिनंदन लोढा चलयता. नाल्यार तुमी सगळे ओगी कित्याक आसा. आयज एडवर्टिजमेंट ह्या लोढाचे कितलेशे तेंप जालो, एडवर्टिजमेंट चालू आसा. कसले एडवर्टिजमेंट, फ्लॅट, विलाज, हे ते असले व्हडले व्हडले एडवर्टिजमेंट खंय चालू आसा, गोंयांत न्हू, हे दिल्ली, हे आउट ऑफ कंट्री, अशे एडवर्टिजमेंट हेंचे चालू आसा. म्हटल्यार गोंय कितें, गोंय घाणाक काडला, गोंय सारखें विकून उडोवपाक सोदता तुमी. आयज प्रत्येक कडेन गोंयकारांक काय ना, तुमी डेव्हलपमेंट इकॉनॉमी बुस्ट करपाक जाय. कसली इकॉनॉमी बुस्ट करता तुमी, कोणाची इकॉनॉमी बुस्ट करता. आयज गोंयकार हांगा जमनीर बसल्या आनी तुमी हेंकां लोडाच्या प्रोजेक्टाक सगळ्यांक भायल्यांक विकून सोडटा. ही आयज खरें म्हटल्यार हुकुमशाही ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. हो सरकार जो आसा बीजेपीचो, हेंकां बारीक समाजाच्या लोकांचे मातूय पडलेले ना. ऑलरेडी सगळ्यो कंप्लेन ज्यो आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंट धरून स्टेट गव्हर्नमेंट सगळ्यांक पावल्ल्यो आसा, पण कोणूच येवन हांगा दखल घेवपाक रेडी ना. की हे सगळे जे लोक आसा हांगा कारापूर गांवचे जावं गोंयभरांतल्या लोकांक हांव उलो मारता की आमी प्रोटेस्टाक ह्या जो तेंच्यांनी लढो घेतलेलो आसा, गांवच्या लोकांनी लढो घेतलेलो, आमी प्रत्येक वेळार म्हणटा की गांवच्या लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय, तेन्नाच कितें ना कितें जातलें. आनी जेन्ना जेन्ना गांवचे लोक उठलेले आसा, तुमी पळयलां आसतलें गोंयांत खंयूय गांवचे लोक जेन्ना उठटा आनी ते एक स्ट्रेट फॉरवर्ड फायट दिता तेन्ना ते जिखता.
आणि ह्याच लढ्यात आमचे कारापूरचे लोक जे आसा हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता आमचो रेव्होल्युशनरी पक्षाचो तसोच म्हाजो आमचे सगळे आमचे मतदारसंघाच्या लोकांचो सगळ्यांचो ह्या कारापूर लोकांक पूर्ण पाठिंबो आसतलो जेन्ना पर्यंत हो प्रोजेक्ट आमी मागता सगळ्या गोंयकारांकडेन गोंयकारांनी एकजूट जावपाची गरज आसा असले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडपाक जायना आमी खंयचोच जात भात जावं धर्माचो भेदभाव करिनासतना गोंयकार म्हणून युनायटेड रावपाक जाय गोंयकार म्हणून वाचोवपाक ह्या कारापूर गांवांत येवपाक जाय ह्या कारापूर गांवांत हे प्रोजेक्ट लोडा आसूं जावं आनी कोण आसूं हे व्हडले व्हडले येवन आमकां हांगा दादागिरी दाखयता हांगा भावसर दवरता अरे कसले भावसर तुमचे आमी समज उबे रावले गोंयकार उबे रावले हे भावसर लागतले प्रत्येक कडेन आमी भामोय गेल्ले भामोय भावसर वयता ते भावसर दवरता कोल्ले भावसर सरकार जालो हो हांगा भावसर कित्याक लागून येता आज कोणान परमिशन दिले हे भावसर दवरपाक कोणान परमिशन दिले हे समज हाती भायर पावले नाल्यार भायर चिंतनाका गोंयकार समज हाती भायर तुमी दादागिरी केल्या पळय ह्या बीजेपी सरकारान आमी पासवी आसा चोगले आसा हांव खरेंच ही जी बायलां दीस रात हांगा रावता कितले त्रास काडटा घरा कडेन तांकां रांदपाक जाय फॅमिलीक पळोवपाक जाय भुरग्यांक रांदून हांगा येवपाक जाय तरी पूण तुमी बायलांक सदांच नारी शक्ती म्हणून डायलॉगां मारता तर फोटिंगपणां मारता आनी हांगा लोकांक रस्ते काडटा सो परत एकदा सांगपाक सोदता आमच्या गोंयकारांक हांव आयज गांवचे लोक तरी हांगा आसात पूण गोंयकारांक मागता उलो मागता जेन्ना आमचे हे भाव भयणां जी आसात ती आमकां जेन्ना उलो मारतले आमचे गोंयकार जेन्ना उलो मारतले तेन्ना आमी येवपाक जाय आनी हो जो लढो आसा हो आनीक मोठो करपाची गरज आसा हो लढो फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी तांकां हांव सांगता हे हांगाच न्हू हे फुडें विधानसभेन जावं आमच्या मिनिस्ट्रीच्या अंडर जावं खंय घालपाक जाय हांव म्हाज्या सायडीच्यानूय हांव कंप्लेन घालतलो हांव म्हाज्या सायडीच्यानूय ओपोज घालतलो प्रत्येक कडेन हांव कॉर्डिनेशन विथ आमचे विलेजर्स जे विलेजर्सांक जाय त्या पद्दतीन आमकां कित्याक पयलू आमी म्हणटा की गांवच्या लोकांचो अधिकार इम्पॉर्टंट आसा गांवच्या लोकांचो अधिकार फुडें व्हरपाक जाय जो तांकां कितें दिसता त्या पद्दतीन आमी हे कंप्लेन जावं ऑर्डरी कितें घालपाक जाय हे आमी घालतले हांव पूर्ण तांकां विश्वास दिता की पूर्ण ह्या लढ्यान म्हाजो आनी पूर्ण आमचो आरजीपीचो साथ आसतलो आनी फुडें आमकां गोंय राखपाक हे तुमचो म्हणल्यार हांव गांवकारांकूय सांगता की फाटीं सरनाका आमी समज आयज फाटीं सरले नाल्यार हे गोंय आमचें सोंपतलें आमचे गांव सोंपतले आनी आमकां फुडले पिळगेक कांय धरची ना आयज जे माणकुलेशे भुरगे बसल्या हे कित्याक लागून बसल्या कित्याक तांकां पासून खबर आसा की फाल्यां समज हो गांव काबार जालो आयज हांव येता रस्तो पळयतालो बारीकसो रस्तो आसा फाल्यां ह्या सगळे घरांक डेमोलिशन काडटले रस्त्या सायडीची घरां आसा ती ऑलरेडी आमच्या सायडीक खूब कडेन ऑलरेडी डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ल्यो आसा नोटिसीज पावल्ल्यो आसा म्हणल्यार हे फोटिंगपणा रिजनल प्लॅनान तेंच्यांनी ऑलरेडी रोड जे आसा ते वायट दाखयल्ले आसा तेंच्यांनी ते दाखयला की रोड जे आसा ते 15 मीटर 20 मीटर पावल्ले आसा 25 मीटर पावल्ले आसा सो आयज अशी जाल्या पद्दत अशी जाल्या कायदो आपणाक जाय तसो बरयता अरे कायद्यानुसार करतालो नाल्यार मुखेलमंत्र्यान आपणाच्या मतदारसंघात जेन्ना 39A हे येयलो तेन्ना तूं कित्याक उलयलो कित्याक तूं भियालो आपणाच्या मतदारसंघात येयला आपणाचे लोक जे आसा ते नेगेटिव्ह जातले म्हणून आनी जेन्ना आमी उपोशणाक बसले आनीक कितें केलें सगळे इश्यू केले तेन्ना आमकां म्हणपाक लागले पॉलिटिक्स करता आमी सगळे कायद्यानुसार करता अरे कायद्यानुसार करताले न्हू नाजाल्यार हें गोंय बरें उरतलें तुमी कायदो काबार केल्लो आसा आनी कायदो जायना तुमी चेंजूय करता सो हे कायद्याच्यो भासा ज्यो आसा त्यो आमकां सांगच्यो न्हू आमी गोंयकार युनायटेड आसा आनी हेच्या फुडें पासून हो जो लढो आसा हांव परत एकदां सांगता हो लढो आनीक नेटान वयतलो आनीक पावरफूल जातलो आनी ह्या लोकांक गांवच्या लोकांक न्याय मेळोवपाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो